शंकर बळजी आमच्या गोंया खातीर आयज पार्टीचे लिडर आपल्याचेर जेन्ना एलिगेशन जाता, रिस्पॉन्सिबिलिटी जेन्ना स्विकारपाची आसता त्या टायमाचेर दुसऱ्यांचेर बोटां दाखयता आनी तेणी तें केल्लें म्हणून तें आयज जाता म्हणून सांगता. अरे कितें उलयतात तुमी? अरे ती जबाबदारी स्विकारपाची आसता म्हणून तुमी सरकारान आसा मरे. जर तुमकां त्या खुर्चेर बसून काम करपाक जायना, तुमचे कडेन ती खुर्ची सांबाळना जाल्यार तुमी रिजायन जावपाचें आनी सायडीक सरपाचें न्हू. कितें व्हडलें रॉकेट सायन्स काय ना हितून. पूण दुसऱ्याचेर बोट कित्याक दवरपाक जाय रे? कर्मां तुमी करतात आनी दुसऱ्यांचेर बोटां दाखयता. लोक पळयता मरे, लोक कितें पिशे आसा. बारीकशी कविता बरयल्या काव्याच्या माध्यमांतसून 2 शब्द सांगपाक सोदता, आयका. कवितेचें नांव जावन आसा तूं कितें उलयता. कवितेचें नांव जावन आसा तूं कितें उलयता. तूं एक मोठी पार्टी सांबाळटा, तुज्या दोळ्या मुखार कितें चल्लां तें तुका कळटा. क्रायम कसो वाडला तो तूं पळयता. मायग्रंटांचो गोंयकारांचेर अत्याचार तूं पळयता. सामान्य गोंयकार हक्का खातीर झगडटा, तेचो मर्डर जाताना तूं पळयता. इतकें पळोवन सुद्दां तूं कितें उलयता, तूं कितें उलयता. तुमच्या कपला वयलें वजें दुसऱ्याच्या कपलार कित्याक दवरता. तुजो पक्ष सरकार चलोवपाक चुकलो, आरोप दुसऱ्याच्या पक्षार कित्याक दवरता. हें अशें स्टेटमेंट काडून तूं कोणाक खूश करता, तूं कोणाक खूश करता. अरे तुमी कांयच दवरूंक ना. अरे तुमी कांयच दवरूंक ना. शेतां दवरूंक ना, दोंगर दवरूंक ना, रानां सोडूंक ना. रानां सोंपयतना झरे सुद्दां पळोवंक ना. विकास करतना पर्यावरणाचो विचार करूंक ना. तुमी देवाचें घर सुद्दां सोडूंक ना. तुमी देवाचें घर सुद्दां सोडूंक ना. अरे रेस मागुसचो दोंगर कुणी कापलो. आयज तो सुंदर दोंगर नागडो कसो दिसलो. सांकवाळचो लोक कित्याक उठलो. चोपड्या मोरजेचो लोक कित्याक पेटलो. दारगळचो इरिगेशन कमांडांतलो जागो कन्वर्ट करपाक कोणाचो हात आसलो. दारगळचो इरिगेशन कमांडांतलो जागो कन्वर्ट करपाक कोणाचो हात आसलो. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनाच्या नांवान जागो कोण खावपाक उठलो. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनाच्या नांवान जागो कोण खावपाक उठलो. अरे कसिनोक तुजो पक्ष विरोध करतालो. कसिनो नाका म्हणून हुयेली आनी बोबो मारतालो. तुज्याच पार्टीचो मोठो लिडर रस्त्यार देंवतालो, आंदोलन करतालो. कसिनो आमकां मांडवी नाका म्हणून आवाज उठयतालो. कसिनो आमकां मांडवी नाका म्हणून आवाज उठयतालो. सत्तेर येतकूच तुमचो आवाज कित्याक बंद जालो. अरे आतां खंय तुमच्या आशिर्वादान मोठो कसिनो येवपा जालो. आतां खंय तुमच्या आशिर्वादान मोठो कसिनो येवपाचो जालो. तो येवपाक जायना म्हणून बेती वेरेकार मारता उलो. तो कसिनो येवपाक जायना म्हणून बेती वेरेकार मारता उलो. अरे सिद्धी नायक न्यायाक रावता. अरे सिद्धी नायक न्यायाक रावता. रामांक दिसा ढवळे मार पडटा. फादर बिस्मार्क आयज न्यायाक रावता. क्रायम रेट आयज नाका थंय पावता. टुरिस्ट येवपाक आयज भियाता. आमचो टुरिस्ट आयज दुसऱ्या स्टेटीन पावता. आनी तूं हें नाका जाल्लें कितें उलयता. तूं हें नाका जाल्लें कितें उलयता. आयज मर्डर डेली जाता, रेप जाता, मॉलेस्टेशनां जाता, भुरग्यांचेर अत्याचार जाता. ड्रग्साचो ओव्हरडोस जावन कॉलेजींतल्या भुरग्यांची मरणां जाता. एक्टिविस्टांक मारपाचे प्रकार जाता. गँग रेप जाता, गँग वॉर जाता, फायरींग जाता. पुलिसांची नांवां येता. पुलीस स्टेशना मुखार सामान्य मनशाच्या गाडयेचो धूप जाता. पुलीस स्टेशना मुखार 2 गटांत झगडी जाता. पुलिसांचेर हल्लो जाता. एडबगाचेर पुलिसांचो अत्याचार जाता, तेका मरणाच्या दारार पावयता. हिल कटींग जाता. उमाकांत खोद विचारपाक वयता, तेचो मर्डर जाता. आता इतले सगळे तुज्या सरकारान जाता. तो आरोप तूं दुसऱ्या पक्षार दवरता. सांग हे सगळ्यांक दुसऱ्या पक्षाचो दुसरो पक्ष कसो जबाबदार जाता. सांग हे सगळ्यांक दुसरो पक्ष कसो जबाबदार जाता. त्याच पक्षांतले आमदार तुमी फोडले. त्याच पक्षांतले आमदार तुमी फोडले. ऑपोजिशन काबार करून तुमच्या वांगडा जोडले. जर तेंच्यांनी सगळे काबार करून सोडले जाल्यार तुमच्या वांगडा ते कित्याक भाड्याक पडले. तुमी तेंच्या वांगडा कित्याक आडवे पडले. तुमी तेंच्या वांगडा कित्याक आडवे पडले. अरे तुजेच सरकार कोल लॉबीक सपोर्ट करता, कसिनो लॉबीक सपोर्ट करता, मायग्रंट बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करता, हॉटेल लॉबीक सपोर्ट करता. आमच्या लोकांनी आवाज उठयलो जाल्यार तांकां मारता बडयता. आनी तुमकां विचारलें जाल्यार तुमी दुसऱ्यांचेर बोटां दवरता. तुमकां विचारलें जाल्यार तुमी दुसऱ्यांचेर बोटां दवरता. अशें करूं नाका. रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा ती स्विकारा आनी बरे भशेन काम करा. देव बरें करूं.